हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी आहाय? हां बरें. आनी आयज न्हू तुमकां हांव ब्रिंजल वांयगी तेंचें पिकल करूंक दाखयता. ओके. आनी हांव कितें करून कोत्तें आनी तेजे पासत न्ही हांवें ब्रिंजल घेयलें आनी गांवठी तुमी खंयची यूज करूंक जाता तुमकां जाय तसो, पूण पयलीं धुवपाची. ही पयलीं धुवपा जाय, कित्याक मागीर तेतून उदक वता वांयग्याक. मागीर कुडक्या धुयल्यार ते हांव आतां कितें तुमकां कितें करून तें हांव कांतून दाखयता. अशें करून न्हू क्यूब एस करून घेवपा जाय ते. क्यूब एस करून घेवपाचे, तेका लागून ते हांव अशें करून कांतयता. ओके. ते अशें करून क्यूब एस जाले चल. अशें करून क्यूब एस जाले. हे क्यूब जाले ते तेका मीठ लावपाचें आनी 15 मिनीट सुमार ते अशें करून चाळणी घालपाचें आनी चाळणीचे वयल्यान ताली दवरून कितें पेज दवरपाचो. ते उदक आहा जाल्यार तेंकां मिठाचें उदक देंवता आनी मागीर सुकोवंक घालपाचें. ओके. ते मातशें सुकोवपाचें आनी मागीर हांव तुमकां दाखयता सगळें. हांवें अशें करून क्यूब करून घेयलें अशें करून. ओके. आतां हांव तेका मीठ लायता आनी मीठ लायन मागीर न्हू हांव आतां मीठ लायता आनी मीठ लायन हांव 15 मिनट तें दवरतलें पेज घालून. उदक आहा जाल्यार हांवें पयलीं धुयलें ती, आतां धुयलो नाय कांतून, ती मागीर उदक चोवन घेताय. तेका लागून ती हांव अशें करून हें कोता, मीठ लायता. मातशें सुबेजी लायलां तुमचें वांयगी हांवें ती चोयन तुमी लावपाचें, कित्याक तेजें उदक आनी आहा जाल्यार मिठाचें देंवन तें मागीर मिठांतल्यान उदकांतल्यान सुडोता. तेका लागून. ओके. आनी तें हांवें बरें कालोयलां मीठ आनी तेका लायलां आनी आतां तें हांव न्हू चाळणीक घालता. अशें करून बुरकां चाळणी घेयल्या आनी ते चाळणीक घालून हांव तें ताली दवरून तेजें वेट दवरता. तेजें उदक आहल्यार चिडोन वचपा आनी कित्याक सुकें जावपा जाय तें. आनी मागीर हांव तें व्होन वता घातलें. ओके. 15 मिनटांनी, कित्याक तें अशें करून वेट दवरलें जाल्यार न्हू आतां म्हाका ताली ना थिंगा, हांव खूंय आहा ती चोयता धाकली ताली ना. अशें करून ताली जावपा जाय, अशें करून चिडोवंक जाय आनी हे फातर कितें दवरपा जायो. ओके. तेजें आहा तें 15 मिनट हें अशें करून आहा तें उदक वचती तेगेलें अशें करून. ओके. अशें करून उदक गेलें तें 15 मिनटान हांव दवरून तेजें उदक देंवता जाल्यार चोयतलें आनी 15 मिनटांनी मेजाचेर घालून तें लुगोट घालून हांव थिंग सुकोवंक घातो तें आनी सुकयतलें मातशें वंदळायन अशें उदक मातोलें वता. ओके. आमकां मातशें मुगे देरां वत येयना, म्हाका दुसरी आटी वयच्या पोटा, थिंगा हांव दाखोवपा ना सुकोवंक कितें करून घाता तें. मागीर हांव सुकयतरी दाखयता तुमकां. ओके. चोय न्ही वांयगी हांवें सुकयल्लीं ती 3 वांयगी केलो ती सुकोवन चोय कितू जालें ती. ओके. उदक मान अशें करून सुकयन घेयलें हांवें. एकू पाटी एकी वता घायलें. ओके. आतां न्हू वांयग्यां हांवें ते कुडके हें करून घेयलें नाय, तेंचे पिकलाचो हांवें मसालो काडला आनी तो दाखयता तुमकां हांव. थंय 7 सांग घेयल्याय काश्मिरी. एक मोठे बोय ती लसणाची मोठे बोय आसत ती घेयल्या आनी 1.5 इंच अशें आलें घेयलां. ओके. आनी इल्लेंशें जीर घेयलां, 2 तिखे कुडके घेयले आनी 12 लवंग घेयलें आनी थोडीशीं 20-25 अशीं मिरयां घेयलीं आनी इल्लीशी न्हू हांवें मेथी घेयल्या. मेथी ती मातशें हांव तोळ्याचें भाजयता आनी मागीर हितून हाडटा आसता हितूंकू घाता. ओके. आनी हळदी पीठ आहा तो न्ही हळदी पीठ आहा तो हांव फोंडां घातोलें, तेल घालून भाजून हें कोता आसता तो दाखयतलें. सांसवां हांवें फोंडां घालपाचीं वांटून थोडीशी साकर घातोलें, साकर तुमगे टेस्ट प्रमाण घेवपाचें आनी थोडीशी करीपात आहा हे फोंडां घातो. इनाग्रीन हांव मसालो हाडटलें, उदकान हाडपा न्ही तो इनाग्रीन आनी मागीर तो आंबट तीख गोड अशें करून जाता कळ्ळें. आनी तें जाय तें मागीर तें घेवपाचें. आतां हांव मसालो हाडटा अशें करून हांवें न्हू बारीक करून घेयला मसालो.
हांवें तेल न्हू तापोवन दवरला आनी तितून हांव आतां हेज्यो वांयग्या होडयो मिस्कुटा वांयग्या होडयो आहाय त्यो घालून हांव तापोवन काडटा कित्याक तितून न्हू तेल उदो आसत जाल्यार मागीर तें पिड्यार जाता तें मातशें तापोवन हांव तेला मातशें भाजून काडटा त्यो होडयो ते मातशें उदक ना माल जाय तेजें न्हू बरें जाता पिडे जायना पिकल मातशें अशें करून भाजून घेता चड न्ही चड भाजल्यार मागीर तो लिब्रेलो जाताय म्हणजे उदो अशें करून तेचें उदो आसत न्ही तें खंयच्यानय तेशें करून उरलें जाल्यार तें हांव तेजें हें करून घेता मातशें उगोत कित्याक तें चडूय शिजोयलें जाल्यार लिब्रेलो जाताय फ्राय केल्ल्या भाशेन आनी मागीर खावपा मेळना बेगीन तेका लागून मातशें भाजून काडटा आनी न्हू हांवें ते 2 मिनट अशें मातशें हें करून घेयलें भाजून घेयलें कित्याक उदका लागून कांय दवरपा न्ही ती मागीर ती करपोताय सगळीं घालता ओके आतां न्ही तितून हांव सासवां घालता सासवां घालता आनी करीपात घालता आतां हितून हांव करीपात घालता करीपात घालतेशें न्हू घुसलून केला आनी हांवें हळदी पीठ आंतून घालूं ना आतां तितून न्ही हळदी पीठ घालता ओके आतां हांव तितून न्हू मसाला हांवें केला पळय मसाला हाडिला तो घात तितून हांव मातशें स्लो दवरूंक जायो कित्याक तो मसालो भाजून येवचे जायो तेका लागून तितून हेजी इनागरी जाय एक मिक्सर घालून हांव ती इनागरी घालता मसाला लागलो हातून सगळो घालता ते न्हू मागीर हेजी होडी आहाय न्हू ते सगल्यो वांयग्या होडी आहाय त्यो आतां मातशें ड्राय जाल्याय न्ही त्यो ते ड्राय जाले ते मागीर न्हू आपूण ते ओडून घेता सगळी मसालो अशें 2-3 दीस रावपा पडटाय ते खावपा मेळना 2-3 दीस अशें पिकपा जाय आनी तेका न्हू मीठ इल्ली साकर घालपा पडटा ही हांवें काडो ती थोडीशी घालून म्हटलो न्ही आनी इल्लीशी साकर जाय पडटली मीठ इल्लें घालता मसाल्या वांयग्या हांव मीठ लायलो तें आनी मीठ इल्लें घालता हांव आनी न्हू साकर इल्लीशी घालता कित्याक तें आमटाणी बॅलन्स जावपा जाय तेका लागून हांव चॅक करता चड आंबट जाला तीख जाला तशें करून मातशें चॅक करता तेल न्हू तेका चड घालपा पडटा ना पिड्यार जाता तें
इल्लीशी विनागरी घाता आनी इल्लीशी आनी 1-2 स्पून साकर घाता. तेजेक 3 स्पून म्हळ्यार मुगे धाकटी दी आनी 1 टेबल स्पून हांव साकर घाता. ही धाकटी स्पून तेजे बॅलन्स जालें सगलें. तुमगे टेस्ट तुमी करपाचो. तुमकां तीख जाय जाल्यार तीख आनी तीख जाय जाल्यार तुमच्यान त्यो काश्मीरी सांग जायनासतना हेज घालून जाता केसऱ्यो शेंपडांच्यो. ओके हांव आतां मसालो शिजलो चोय. आतां तितू आनी हांव ही वांयगी घाता. वांयगी घालून मातशें शिजोवपा पडटा. ते सुकून ड्राय जालो आसताय न्हू. तुमकां जाय जाल्यार हेजे मोठे देखून तुमच्यान पीस मारपा जाताय. मागीर सुकून त्रास जाता मग हांव अशें करून बारीक मारता. तातूंत हांवें 15 मिनट शिजयलां. ओके 15 मिनट शिजयलां. हांवें न्हू तेल यूज केलें तें आमगे रांदीत कितलें केलां. तितून भायर बी धाडपाचें आनी तुमकां चड दीस उरपा जाय जाल्यार तुमी मस्टर्ड ऑयल उजार कराय. मस्टर्ड ऑयल सांसवां तेल. ओके तेजे मातशें बरें वता आनी म्हणजे पिड्यार बी जायना अशें करून. थोडे लोक भायर बी धाडपा बी करपा जाय जाल्यार तें यूज कराय. हें आमकां थोडें खावपा दाखोवपा लागून ती नायगी गेल्ली तेचो एकतो जालो तें सुकून. ओके त्या प्रमाणे तूं मसालो सुबेज घे. हांवें तितलो म्हणून थोडो काडला मसालो. ओके ओके फ्रेंड्स आतां मुगेलें मिस्कूट न्हू रेडी जालें तें हेजें ब्रिंजॉल मिस्कूट. ओके तुमी बी मुगे रेसिपी ट्राय कराय. थँक्यू फ्रेंड्स. बाय फ्रेंड्स.